मिसाची सुरवातेक गायन घेवया. मिसाची भेट सुरू जाता. मिसाची भेट सुरू जाता. आमी सगळीं तयार जावया. आमचो यादनी भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. आमचो यादनी भितर सरता. आमी सगळीं येवकार दिवया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुमकांय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळें आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या गोंयची पवित्र सभा बागयोंत कातारिनाची परब करता. ही बागयोतीन जेजू पासत आपलो जीव दिलो. आमच्याय जिवितान आमी जेजूक साक्षी दिवंक सदांच आमकां काळजीदारपण मागुया. ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेतना पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांची बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोंत सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. ही आमी मीस पेटयता माउरीस फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसांत देवा बापाक दिनवासता आपल्या काजाराच्या दिसा पासत क्लिफ आनी जॉयस बारेतो. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत मिलाग्रिना फेर्नांडीस हे आमचे भयणी पासत आमी मागता. तेच परी इनासिनिया डायस हे आमचे भयणी पासत आमी मागता. आयच्या दिसा देवाक दिनवासूंक सोदता आपली बरी भलायके पासत पियादाद बार्बोजा. तेच परी देवाक दिनवासता आल्वारिन्यो रॉड्रिगीस. ह्या वेळार आमी बरी भलायकी मागता देसोजा हे कुटुंबाक. तेच परी स्विडन डायस आनीक जी कोण पिडेंत वळवळटात कोवीड-19 आनी हेर पिडेंत वळवळटल्यांक पासत आमी बापा लागीं विनयता. सर पदवेदार आनी भोव दोयाळ देवा, बागयोंत कातारीन तुजे रोग साक्षिणीक आपल्या कोश्टां वळवळ्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. तिच्या जैताचो दीस समोरमताना उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मरो पर्यंत जैतिवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें सुवावान आनीक एक व्हड आनी आवतीच खुणा पळयली. 7 देवदूत
7 खास्ती घेवन आसले. ह्यो निमाण्यो खास्ती, कित्याक तांचे वरवीं देवाच्या रागाची शिरोंद सांपडली. तेन्ना कोणवेचो आनी उज्याचो एक दर्या कसो हांवें पळयलो, आनी मोनजातीचेर आनी तिचे मुर्तीचेर आनी तिच्या नांवा बदलेक दिल्ल्या आंकड्यांचेर जोयत वेल्ले तांकां कवचेच्या दर्याशी उबीं आसलोलीं हांवें पळयलीं. देवान दिल्ल्यो किन्नऱ्यो घेवन तीं देवाच्या चाकरा मोजसाचे आनी मेंढऱ्याचें गीत गायतालीं. सर्वेस्परा सोर पदवेदार देवा, कितलीं व्हडलीं आनी विचित्र तुजीं कर्तुत्वां. राष्ट्रांच्या राया, कितल्यो प्रमाणीक आनी सत्यवंत सगल्यो तुज्यो वाटो. सर्वेस्परा, तुका कोण भियेना जायत, तुजी तुस्त करिनासतना कोण रावत? कारण तूं एकलोच पवित्र आनी तुजी प्रमाणीक कर्तुत्वां सगल्यांक थावीं. देखून सगलीं राष्ट्रां येतलीं आनी तुका नमस्कार करतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सोर पदवेदार देवा, तुजीं कर्तुत्वां कितलीं अजापाचीं. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. सर्वेस्परा सोर पदवेदार देवा, तुजीं कर्तुत्वां कितलीं अजापाचीं. इस्रायलाचे कुळयेंताय आपलो थीर विस्वाशी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सर्वेस्परा सोर पदवेदार देवा, तुजीं कर्तुत्वां कितलीं अजापाचीं. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, मरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमचे आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाच्या आदीन करून बोणकोणीत घालून राजा आनी राजपालांच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां दुमाडो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सैक जातलो. म्हणटूच कसो परतिपाल करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण घट मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरी दायरी इश्टमित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं. आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नास जावचो ना. तुमचे थिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, तिरसाण आमच्या जिवितान आमी सांबाळूंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां आपयता.
तिरसाण म्हळ्यार कितें काय? एकाच देवाचेर अखंड गोट विस्वास. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान शिडकायता, तुमकां तुमच्या जिवितान कश्ट सोसूंक पडटले, राजपालांच्या राजाच्या मुखार तुमकां व्हरतले. जेजू शिसाक सांगता. आनी हीच उतरां आज आमकांय जेजू सांगूंक सोदता. तुमच्या जिवितान असलोच दुमाडो म्हज्या नांवा खातीर तुमकां पडटलो, पूण भिवू नाकात. तुमच्या तिरसाणी वडवी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. मोगाच्या भणी भावनो, जायते फावट आमच्या जिवितान अशें घडटा, कितेंय आमच्या जिवितान अदृश्ट आयले, आमची तिरसाण आमचो भावार्थ आलता आनी आमी असल्या वायटाक आमी फुडो करिना. करचे बदलेक आमी बोली पडटा आनीक हे भाशेन आमची तिरसाण आमी सोडून दिता. आयच्या उद्गारान आमकां म्हणटा, सोमी म्हणटा, म्हजो मोरो पर्यान विस्वाशी राव म्हाका आनीक हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. तिरसाणूय म्हटल्यार विस्वाशीपण. ह्या देवे वेलो भावार्थ सोडप न्हय. आमच्याय जिवितान आमी हेच देवाचेर भावार्थ दवरुया. कसलेय अदृश्टाक फुडो करूंक देव आमचे बरोबर आसा हें आमी ओळखून घेवया. जायते फावट आमकां भावार्थ्यांक, जेजूचेर भावार्थ दवरतल्यांकूच आमच्या जिवितान कश्ट येतात, दूख येता. पूण ह्या दुखा बरोबर आमचे बरोबर जेजू आसा. हे खातीर आमी भिवचे न्हय, थीर रावुया. जेजू आमकां सांबाळटा, जेजू आमकां राखता हें आमी वळखून घेवया. हेच जेजूचेर विस्वास दवरून आमची सदांच पावलां मारुया. जेजून आपल्या शिसांक शिडकावणी दिली. आमी जेजूचे शीस, आमी जेजूचे ओदीक मोग करपी पाटलावदार. म्हणटूच आमच्याय जिवितान असले प्रश्न येतले, आमच्याय जिवितान दूख येतले, पिडा येतली. हे खातीर आमी भिवचे न्हय. जेजू आमचे बरोबर आसा जाल्यार आमकां कोणाच्यानूच वायट करूंक जायना. हेच ओळखून घेवंक आमची तिरसाण आमी गोट करुया. एकाच देवाचेर, जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरुया. हीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. अशें जावं. गायन घेवया, तुज देण्यान फावो जालो. तुज देण्यान फावो जालो, प्रितुमेन आमकां दिलो. मनशाच्या वावरान गेलो, भेटोयता तुका उडो. वाकाणी तुका बापा, दी आमकां जिवा उडो. वाकाणी तुका बापा, दी आमकां जिवा उडो. तुज देण्यान फावो जालो, धाकवालेन पिडोवन दिलो. मनशाच्या वावरान गेलो, भेटोयता तुका सोरो. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पबीत सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाडायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बोड दी.
आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योंत खातारीन तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय. आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायत हांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवांत. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन दवरता. आनी सर काडी तुका मानवल्यात तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजसोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, हे तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका दिन वाचता. ह्या आसण्या वरवीं हांवें सदांच थीर रावूंक, तुजे वेलो भावार्थ हांवें आलोय ना जावंक म्हाका तुजो तूं उजवाड दिताय. ह्या तुज्या कुरपे पासत देणे पासत वाकाणटा तुका जेजू. हे वेळार असलेच देणे आमचे पोरजेकूय दी, जांकां तुका शेवंक मेळना. ह्याच देण्या वरवीं तुजे सवें थीर रावूंक आमकां तुजे कुरपेन बोध. ओत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमचे लागीं कर जेजू, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी हे आमचे पोरजेक भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्योंत कातारिना, तुजे रोगसाक्षिणीक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टां मोरणान जैतिवंत तुवें केली. आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैतिवंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या भयणी भावनो, आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
लिपून रावलोल्या देवा हुंड्या सोऱ्यात रूपा लिपलोल्या तुका पोरणी पाट कोरता भोक्तीपणान तुका वंदिता मोचे हिणोलके काळी सारके कालते साता तुष्मुखार तुझे नोदोरूस घालो सोगलोस विरून वेता शिवमोसो लिपून रावलोल्या मोगाच्या जेजू तूच आमचो देव ह्याच उंड्यांत तूं लिपलोलो आसाय हें तुजें देवपण धनीपण आमी ओळखून घेता आनी तूं आमचो राय म्हूण तुजे मुखार आमी सोर पडटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका जेजू मोगाडा नमस्कार आमी तुका करता मोग आमचो आमचें काळीज आमचें जिवीत तुका दिता आमकां तूं करपा दिताय आमचे बरोबर तूं वाट चलताय आमकां तुज्या आशिर्वादान भरताय ह्या तुज्या बरेपणा पासत ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा नमस्कार आमी तुका करता आमचो मोग आमचें जिवीत तुका दिता आमकां तूं सगळ्या वायटांतलो निवारताय निवारली सांबाळटाय आमचे बरोबर तूं वाट चलताय पिडेंतली आमकां तुवें जेजू बरी केली परतून तुवें सुरक्षा आमकां फावो केली हे वेळार जेजू तूंच आमचो सुमी तूंच आमचो दोनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली तुवें आमकां निवारली देखून आमी तुका वाखाणटा सुमिया नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाळा तुका दिनवासता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत मिलाग्रिना फेर्नांडीस तेच परी आयच्या दिसा
आपलो लग्नाचो दीस मनयतल्या क्लिफ आनी जॉय ही बरयतो हांचीय पासत आमी तुका दिन वाचता. आज तुका दिन वाचूंक सोदता पियादाद बार्बोजा बरे भलायके पासत. तुका दिन वाचता जेजू आल्वादिन्यो रॉड्रिगीस. जेजू मोगाडा आमी तुका वाखाणटा सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा ह्या वेळार तुका दिन वाचता सगळ्या आमच्या भाव भयणां पासत जांकां तुवें पिडेंतली बरी केली, संकश्टांतली वाटायली, तांच्या खुर्सांक तुवें कुरीस व्हरूंक तुवें आदार दिलो. जेजू कुरपेन बोल्ली ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका दिन वाचता. हे वेळार मागता आमी बरी भलायकी स्वीडन डायस तेसपरी मारियानो डायस ह्याय तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. मागता आमी बरी भलायकी देसोजा ह्या कुटुंबाक, ह्याय कुटुंबाचेर जेजू तुजें उमोडीक रगत शिवराय आनीक ह्याच तुज्या रोगता वरवीं ह्या कुटुंबाक पेखोवणी दी. जेजू मोगाडा उबारता तुका दर एक आमची भाव भयणां आमच्या वाट बोर्दांतलीं आमचे फिरगोजकारां जांचे प्रश्न वेगवेगळे, गरज वेगवेगळी, पिडा वेगवेगळी, तुजेंच उमोडीक रगत दर एका कुटुंबाचेर जेजू शिवराय आनी ह्या तुज्या रोगता वरवीं जेजू दर एक कुटुंब पेखय. हे वेळार जेजू तुका उबारता कोविड-19 पिडेंत वळवळटलीं कुटुंबां पिडेस्त ह्या आमच्या बोर्देच्या वाठारांतलीं, आमच्या गोंयच्या वाठारांतलीं, भारत आमच्या देशांतलीं. हे वेळार आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजी दयाळ दिश्ट घाल. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, रशिया, कॅनडा, ब्राझील, UK, फ्रांस, स्पेन, जर्मनी, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रगत वारय. तूच आमचो देव, तूच आमचो उजवाड जेजू. मोगाडा बापा, बापा आमच्या मोगाडा आमचें जिवीत, म्हजें जिवीत, जण एकल्याचें जिवीत तुज्याच हातान सोडटा आनी तुजेरूच आमी पाती येता. बापा म्हज्या मोगाडा, बापा आमच्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा, बापा म्हज्या मोगाडा. म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा, तुका मानता
तितलेंच कोर म्हूण मागता कितेंय करशी तुजो उपकार मानता सगल्याक तो यार सगलेंच मोगान घेता बापा म्हज्या मोगाडा बापा म्हज्या मोगाडा बापा म्हज्या मोगाडा बापा म्हज्या मोगाडा व्हड व्हड विस्वास तुज्या मोगार देवता तुजेर पातयूर तुज्या गोपांत लिपता हांव पूत तुजो म्हजो तूं बाप म्हणटा तुजे वसलो बापूय म्हाका मेळना बापा म्हज्या मोगाडा बापा म्हज्या मोगाडा बापा म्हज्या मोगाडा बापा म्हज्या मोगाडा हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमकां जाय तें जेजू लागीं मागुया अगणित काकूळच्या देवा आखे रचनेचो तूं अपरमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडींत कोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता ही पिडा निरंतराखाल येवंक हे पिडेक लागून दोगतल्यांक इलाज आमी मागता हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक तुजो उजवाड मनाची शांती सुरक्षा दी जेजू हे पिडेचेर सोद करतल्यांक तुजो उजवाड आनी जे सोद संपूर्ण जाल्यात ती वखदां परजेक बेगीनूच पावूंक तुजो आशिर्वाद तुजो आदार आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायक पावूंक जेजू तुजी कृपा हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात बेकार आसात धंदे सोंपल्यात नोकरी ना लोक रिणांनी बुडला असलेंय सगळें दोयाड काळजां उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां जेजू तुजी कृपा तुजो आशिर्वाद तुजें बेसांव दी जेजू आमेन